देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. जुदियो लोक एका सोडवणदाराची वाट पळयताले, तशेंच सर्गींच्या राजाचें एक व्हड विजमीत पळोवंक आशेताले. ते सजमताले की हो सोडवणदार व्हडलीं व्हडलीं विजमितां खुणा दाखोवन देवाचें राज ह्या संवसारान स्थापतलो. तांणी जेजूचेर विश्वास दवरूंक ना. पयली सुवातेर देवाचें राज म्हणल्यार जेजू क्रिस्त, ताचे शिकोवणे आनी पेकोवणेच्या वावरांतल्यान, तशेंच ताच्या उतरांतल्यान आनी कर्तुबांतल्यान ताणें देवाचें राज ह्या संवसारांत स्थापलें. हें देवाचें राज खंय आसा काय? आयज जेजू म्हणटा, तें आमचें आमच्या काळजांत, आमच्या भितरूच आसा. देवाच्या देवाचें राजाचें बीम आमच्या काळजांत रोपलेलें आसा. हांव ताका वाडोवंक दिता काय? मागुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनीक वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं आनी परतून मेळोसर पवित्र राव, खुशाल राव.